Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पर्यावरण मंत्री निलेश काब्रालान लोटले पिकावळीचे जमनीत कॉन्क्रीट प्लांट घाला म्हूण गोंयच्या आवाजान इशू केला. काब्रालान तें बांदकाम खंय बंद करचें. जेन्ना आमी इन्वेस्टिगेट करपाक लागले आमची टीम, हातून कळून आयलें ताजे कडेन परमिशन ना, अप्रुवल ना, कांयच ना. जेन्ना आमी पंचायतान गेले चॅक करपाक कशें एलाव केलां, we were pleasantly surprise आनी बरें दिसलें की पंचायतान ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा. आनी तरी पूण जेन्ना आमी क्रॉस चॅक करपाक गेले जाल्यार अजुनूय काम चालू आसा. So if the environment minister, who suppose to protect the environment, if he is violating such laws, what can he expect from the common man? So आमी मागता ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन, please stop you yourself violating. आमकां खबर आसा म्हादय कशी गेली ती, आमकां खबर आसा कशें डबल ट्रॅकिंगाक लागून आनी कशें expansion of railways and 400 kV lining लागून कशें तुमी आमची फॉरेस्ट एरिया, झाडां कितली मारून गेली. तुमचे कडेन उपकार मागता बाब निलेश काब्राल, बंद करात. काब्राल म्हणटात ताणें ही सुवात लिजार दिल्या, ताचो प्लांट ना. कोणूय थंय बेकायदेशीर कितेंय करता आसत जाल्यार कारवाय करची. म्हजो जागो जर हांवें कोणाक लिजाक दिला आनी तेणें जर कितें इलिगलिटी केल्या, तेजेर एक्शन घेवचें, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. I have not built any plant or म्हाजे कडेन कांय ना. म्हाजें कितें आसा तें सगळें लिगल आसा. तेणें मे बी इलिगलिटी केल्या, तेणें चवकशी करून आनी इलिगलिटी आसा जाल्यार तेका एक्शन घेवचें. सो तो म्हजेर घालता, what document he has got that it is my plant, my हें कितें आसा? कांयच ना. ती खंय एग्रीकल्चराची जमीन न्ही, काब्रालाचो दावो. म्हजो जागो इंडस्ट्री खातीर आमी घेतलेलो खूब पयलीं. सो तो जागो इंडस्ट्रियल झोनान आसा. इंडस्ट्री सारकी आमची इंडस्ट्री आसा मेन, तितू भितर आसा. So it is in the industrial zone आनी इंडस्ट्रियल जे प्लॉटा भितर जे गोश्टी करपाक जाय इंडस्ट्रियल, तेच ते करतले. So based on that I had given. So if they have done illegality, they will take action, but it is not agriculture land. Bureau report, Prudent.